वेलकम सगळ्यांक येवकार. आयज आमी हांगा सांकवाळ कोमुनिदादचे पदाधिकारी बसलेले आसात. म्हाज्या दावे सायडीक आसा आमचो एटॉर्नी श्री जयेश फडते, तसोच उजवे सायडीक आसा श्रीनिवास नायक ट्रेजरर, आनी हांव स्वता प्रेजिडेंट ऑफ सांकवाळ कोमुनिदाद. आमी ह्या सांकवाळ कोमुनिदादीचो चार्ज घेवन 3 वर्सां जाली आनी आतां आमचो टर्म सोंपात येयला. आनी तो टर्म सोंपच्या पयलीं आमच्या शेअर होल्डरांक जेणे आमकां निवडून काडलेले किंवा आमचेर विश्वास दवरून आमचें काम दिल्लें, ते कामाचे आमचें जें मास्टर जें कार्ड आसा तें आमी तांकां दाखोवपाक जाय. बाबा आमी कितें कितें केलां किंवा आमी खंय उरल्यात करपाचें तें सांगपाक जाय. हो ह्या आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सीचो मेन उद्देश आसा. सुरवातेक सांगपाचें म्हणजे आमी जेन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना एटॉर्नीन जो आमकां चार्ज दिवपाक जाय आसलो, एक्स एटॉर्नी जो गेलो तो एटॉर्नी, तेणी ती दिलो ना. आनी खंयच्यो केसी कितें आसा ते सोदून काडपाक आमकां 3 म्हयने जाले. आनी त्या 3 म्हयन्यांनी आमी त्यो केसी कश्यो आसा त्यो सोदून काडल्यो, खंयच्या कोर्टान आसा त्यो, आनी ते केसी एटेंड जाल्यो आनी त्या प्रमाणे आमचो रिजल्ट दिला. आतां एक गोश्ट मेन म्हणटा ती कितलींशींच वर्सांक आमचो सांकवाळ कोमुनिदादीचो एक फंड आसलो आनी तो फंड एक डिपार्टमेंटान पडून आसलो. तो हाडपाक स्पेशल आमकां केस घालची पडली. ती केस घातल्या उपरांत आमी 9 करोड जवळ जवळ कितली वर्सां पेंडींग आसलो तो 9 करोड हाडलो. कारण हो एमावंट हाडप आमकां चड गरजेचो आसलो, कारण तो हाडल्या उपरांत त्याचो जो आमकां इंट्रस्ट मेळोन बाकीच्या कामांक आमकां सपोर्ट जातालो तो जाता. दुसरी गोश्ट, आतां मेन मुद्दो जो आसा आयज जनरल बॉडी आयज आमचो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो म्हणजे 27 ऑक्टोबराक आमची जनरल बॉडी जाली. आनी त्या जनरल बॉडीक आमी एक खास थोडे मुद्दे मांडलेले. त्या मुद्द्यांचेर आमचें डिस्कशन जालें आनी ही आमची 4थी जनरल बॉडी आसली, आमच्या टर्माची 4थी जनरल बॉडी. आनी सांगपाक खोस भागता की हेज्या पयलीं एक टर्माक 4 जनरल बॉडी केन्ना घेवंक नासले. सादारण आतां 1 ती 2 हेच्या पलीकडे केन्ना जावना. आमी फर्स्ट टायम हे बॉडी 4 जनरल बॉडी घेतली आनी ट्रान्सपरन्सी आमची आमी कायम दवरलेली. कोणाकूय कितें विचारपाक जाय, कितें सांगपाक जाय, क्वेरीज आसल्यो त्यो सगळ्यो आमी हँडल करताले. आतां हांगा आमच्या 27 तारखेच्या जनरल बॉडीचो मेन उद्देश आसलो आनी मेन पॉयंट आसलो अजेंडा, तो आसलो जुवारी बद्दल. आतां हो जुवारीचो जो पॉयंट आसा हो सगळ्यांकूच खूब एट्रॅक्टीव जाल्लो आसा. ते गोंयभर चर्चा जाता, कारण 50 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीचो हांगासर इश्यू आसा. खुबशे जाण म्हणटात की ती जमीन दिल्या ती बेकायदेशीर दिल्या, खूब म्हणटात ती कायद्यान दिल्या. जुवारी ऑफकोर्स ऑब्वियसली ते म्हणटाले की ती आमी कायद्यान घेतल्या, पण आमी म्हणटा, कोमुनिदाद म्हणटा, कोमुनिदादी शेअर होल्डर म्हणटात, आमचे एडवायजर्स सांगतात आमकां की ती तितून इलिगॅलिटी खूब जाल्या दिता आसतना. कारण ती सुवात कोमुनिदादीन दिल्ली ना, ती डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेटरान दिल्या. हें आयज स्पेसिफिकली हांगासर वचपाक जाय, कारण सगळे आमच्या शेअर होल्डराची एक उत्सुकता ती जमीन दिली कोणी आनी तितून कितें इलिगॅलिटी आसा. सो आयटम नंबर फर्स्ट ऑफ द एजेंडा आसलो जुवारीचेर, तेजेर खूब चर्चा जाली. आनी ती चर्चा जावच्या पयलीं थोडे विडियोज व्हायरल जाले की कित्याक जाय आसलें तेचें डिस्कशन. तुमी परत परत कित्याक डिस्कशन करता. हो मुद्दो जेन्ना येयल्लो तेन्ना म्हाकाय दिसलें आनी आमी डिस्कशन आमकांय दिसलें की आमी हो मुद्दो प्रेसा फुडें मांडप जाय आनी सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. हो मुद्दो मांडपाच्या फाटल्यान उद्देश इतलोच आसलो की खूब जाणांनी हेज्या पयलीं मॅनेजींग कमिटीन केस घातली. ती केस हँडल केली, मिसहँडल केली काय खबर ना आमकां. ती आमची केस भायर पडली. तेच्या उपरांत ओपिनियन घेतलें, ओपिनियन भायर पडलें आनी तेच्या उपरांत सुप्रीम कोर्टान वचपाचें डिसिजन जालें, ठरलें. सुप्रीम कोर्टान वचपाक ठरलें, एप्रुवल घेतलें आनी एप्रुवल घेतल्या उपरांत जेन्ना ट्रेजरर आसता, सायनींग ऑथॉरिटी आसता, चॅक जावं फायनान्शियल आसता, ते एक ट्रेजरर, प्रेजिडेंट आनी एस्ट्रिओ आनी कावंटर सायन जाता एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुनिदाद एज अ हेड ऑफ द डिपार्टमेंट. जेन्ना सगळ्या जाणांनी मेंबरांनी सायन केलो चॅक 5 लाखांचो, तेन्ना एकट्यानूच ताका ओपोज केलो ट्रेजरर ऑफ द देन मॅनेजींग कमिटी तेन्नाचे इन 2015. आतां कित्याक केलो हें ताका खबर आसतलें. कारण कितें आसलें,
कारण होच मनीस व्हिडिओ काडटा आनी सांगता तुमी कित्याक वचनात, तुमी कित्याक वचनात. अरे हांव कितें म्हणटा, म्हाज्या ह्या शेअर होल्डरांक ज्यांच्यानी आमचेर विश्वास दवरून आमकां ह्या खुर्चेर तांकां सांगपाक सोदता, कारण हें तेन्ना जेन्ना वचपाचें आसलें तेन्ना सायन केली ना तोच मनीस तुमकां फुरोवन घालता, विच इज रॉंग. ही समाजा भितर जी फळी निर्माण करता वायट ती रॉंग. इलेक्शना खातीर जर तूं हें करता जाल्यार तरी रॉंग. हें न्हू, कितें बरे मुद्दे घेवन आनी कर. दुसरी गोश्ट, हेजे उपरांत आतां जनरल बॉडीन डिसिजन घेतलां की ते मुद्दो कसो टॅकल करा. कारण आतां लेटली गव्हर्मेंटान एक ऑर्डिनन्स काडला आनी तितून म्हटलां की जी जमीन ज्या कायद्यान ज्या कारणा खातीर दिल्ली कोमुलदादीन, जी जमीन ज्या कारणा खातीर दिल्ली त्याच कारणा खातीर यूज करपाची. आनी त्या प्रमाणे जर पळोवपाक वचत जाल्यार जमीन आमी दिल्ली फॉर फॅक्टरी पर्पज जरी दिल्ली म्हणटा जाल्यार फॉर लेईंग ऑफ फॅक्टरी घालपाक लागून दिल्ली. ती फॅक्टरी घालपाक जर दिल्ली जाल्यार आयज थंय जुवारीन सगळी लँड विकून थंय हे रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट जातात. व्हडले व्हडले बिल्डर थंय जागो घेतात आनी जाग्याचो रेट इतलो एक्झॉर्बिटंटली वाडला की सादो कोणूच घेवपाक शकना. म्हणजे प्लॅन डिप्लोमसी अशें दिसता आमकां की कशें तरी मुरगांव तालुक्यान हे दिल्लीवाले जो आनी कोण पयशाकार हाडून सगळ्यांक तांकां थंय बसोवपाचें आसा काय कितें, हो एक व्हडलो मुद्दो आसा. हेजेर गव्हर्मेंटान जरूर दखल घेवंक जाय, जरूर तेचेर विचार करूंक जाय. कारण खंय तरी आमी हें सगळें करून गोंयची सुवात आमी तांकां जनरल बॉडीन सांगलां, तें ऑर्डिनन्स काडलां, तेची एप्लिकेबिलिटी कितें आसा ही सगळ्यांक कळपाक जाय. म्हणून गव्हर्मेंटाक विचार म्हटला की ती एप्लिकेबिलिटी कितें, वेदर तो तुमी ऑर्डिनन्स काडला तो पयलीं पासून लागता फ्रॉम द डेट जेन्ना जेन्ना लँड आमी दिल्या तेन्ना काय आतां ह्यान फुडें लागतली किंवा ज्या दिसा ऑर्डिनन्स काडला तेन्नाच्यान लागतली. हो एक खरोच डिस्कशनाचो मुद्दो आसा. कारण जर गव्हर्मेंट म्हणत आमी ऑर्डिनन्स काडला तेन्नाच्यान लागता जाल्यार ताचो आमकां व्हडलो फायदो जावपाचो ना. कारण तेज्या पयलीं विकून काडली जमीन. हो देखावो करपाची आतां गरज ना. म्हणून हांव हांगाच्यान गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता आनी जे जाणकार आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हो मुद्दो आपले परीनूय गव्हर्मेंटा कडेन मांडचो, गव्हर्मेंटानूय हेची दखल घेवची आनी हो जो आसा मुद्दो ऑर्डिनन्स काडला तो फ्रॉम रिट्रोस्पेक्टीव डेट इम्प्लिमेंट करचो. तेची एप्लिकेबिलिटी फ्रॉम रिट्रोस्पेक्टीव डेट जावची, हें आमचें सांगपाचें आसा. सो तेच्या उपरांत आमी दुसरें हें घेतलां रिजोल्युशन ऑफ आयटम नंबर 2 की कित्याक वचोंक ना तें तुमकां हांवें सांगलें. कित्याक आमी वचोंक ना तर चॅक सायन करून नासलो वचोंक ना आनी सुप्रीम कोर्टान वचपाचें उरलें. पण आतां आमी एक एडवोकेटूच अपॉयंट केला की तो सगळे डॉक्युमेंट्स कलेक्ट करता. आतां पासून सगळे डॉक्युमेंट खुबशे डॉक्युमेंट तेणी कलेक्ट केला. कांय गोश्टी खातीर ताका डिले जाल्लो, तो बरो ना जाल्यार आनीक कितें जालें पडलो. सो आतां तो डॉक्युमेंट्स एकठांय करता. ते डॉक्युमेंट एकठांय केल्या उपरांत सुप्रीम कोर्टान वचपाची तयारी थारल्या. जनरल बॉडीनूय आमकां सांगलां की तुमी सुप्रीम कोर्टान चला, जो देस्पेस जाता तो कोमुलदादीच्यान यूज करा. कारण आमी डायरेक्ट जर गेले आनी फाल्यां जर आमी थंय खंय फेल गेले जाल्यार पयशे तुमी जाणात सुप्रीम कोर्टान वचप खर्च खूब येता. ती जबाबदारी आमी घेवंक शकना. सो त्या खातीर जनरल बॉडीचें एप्रुवल आमकां गरज आसली, गरज तें घेतलां आनी एप्रुवलाक आमी तें फुडें धाडलेलें आसात पेपर. तिसरो जो पॉयंट आमचो आसा तो आसलो की आमी फर्स्ट टायम इन सांकवाळ कम्युनिटीचे हिस्ट्रीन प्लॉट डेव्हलपमेंट शेअर होल्डरांक करपाक येता. आनी हेचें कारण तुमकां सांगता. अशें न्हू की आमच्या शेअर होल्डरांक जागो दिवन खूश करप. तुमी सगळ्यांनी पयलां गोंयच्या लोकांनी हें एब्जॉर्व केलें, पयलें आसा ऑब्जर्व केलां की ही कोमुलदादीची जमीन म्हणजे सगळ्यांक आपल्या मालकीची दिसता. सगळे कोण मायग्रंट येयले आनी कोणी सगळ्यांक आपली दिसता. ते येतात जाय थंय बांदतात, जाय तशें रावतात आनी ती फायनली तेंची जाता. आतां हें जर हेजेर आमी जर खंय तरी आळो हाडटले किंवा अंकुश दवरतले एकूच उपाय आसा की ती आमची कोमुलदादीची सुवात आमच्या शेअर होल्डरांक गोंयच्या लोकांक मेळपाक जाय. कारण गोंयचे लोक शेअर होल्डर जे खरे अधिकारी आसात जांकां खरें मेळपाक जाय ते वंचीत उरल्या, पयस उरल्यात आनी न्हू ताका ही जमीन मेळटा. जें टोटली रॉंग जावन आसा तें बरोबर न्हू.
सो एका लागून आमी गव्हर्मेंटा कडेन एप्रुवलाक धाडलेलें आसा 2 वर्सां जालीं 2 वर्सां जालीं एप्रुवलाक धाडला गव्हर्मेंटान आपले कडेन हालीं कितें क्वेरीज आसल्यो त्यो काडल्या आमी त्यो क्वेरीज क्लॅरिफाय केल्या आनी आमकां बेगीन एप्रुवल मेळपाचें आसा एप्रुवल मेळटकूच अरावंड 150 सुमार प्लॉट एप्रोक्सिमेट सारके 150 म्हणना एप्रोक्सिमेट 150 सुमार प्लॉट जातले आनी थंय आमी फक्त आनी फक्त शेअर होल्डरांक ऑक्युपाय करतले पूण लिगली गव्हर्मेंटाचें एप्रुवल घेवन. फर्स्ट ऑफ ऑल जेन्ना आमी निवडून आयिल्ले एज अ कमिटी म्हणून आमकां फर्स्ट ऑफ फाटली जी प्रिवियस कमिटी आशिल्ली पळय न्हू तेणें आमकां कांय स्टेटसच सांगलें ना केसीचो ते सोदपाक आमकां 3-4 म्हयने सुमार गेले स्टेटस पळोवपा लागून मागीर हांव अशें सेवरल डेप्युटी कलेक्टरान पावलो मामलेदार ऑफिसान गेलो डिस्ट्रिक्ट कोर्टान पावलो मागीर इवन ट्रिब्युनल कोर्टान गेलो सगळे हांवें स्टेटस घेतला आनी हांवें स्वता केसी हांवें हँडल केल्या. सेकेंड फर्स्ट ऑफ ऑल मेन म्हटल्यार रिसंटली हें एनक्रोचमेंट जाल्लें हांगा जुवारी जाल्लें आमच्या पुलीस स्टेशना फाटल्यान तर 64 घरां आसलेलीं सांगलें आसतना तशें आयकनासलें आनी खूब जाण म्हळ्यार आमकां हेंच करनासलें ते फाटले प्रिवियस कमिटी म्हणटा ते आमी तांकां जे उलयल्या तेजे केला आन्सर दिवप आहलें आमकां आनी वयल्यान आमचे कडेन आमकां एटॅक करपाक येवप सांगले कोर्ट गा म्हण तुमी पूण आमी कितें केलें सेवरल कोर्टान गेले तशें कंप्लेंट्स केल्यो आनी मागीर आमी हायकोर्टान आमकां बरें डिसिजन मेळ्ळें की आमी डेमोलिश केल्या ती एक जमीन हाडली आमी ऑलमोस्ट 28,000 स्क्वेअर मीटर लँड आमी सेव केली सावकार कुंदाची. तेजे उपरांत मागीर जी हांगा आसली लँड गादीगाड टेनन्सी एक्ट आसली लँड सगळी तेजेर कितें सगळी घरां बिरां बांदून तो फ्रांसिस्को म्हूण आशिल्लो ताका एक्चुअली एग्रीकल्चर टेनन्सी म्हूण लँड आशिल्ली तेणें ती कडेन प्लॉट करून विकलेले सो थंय आमकां डेप्युटी कलेक्टरान एक बरी ऑर्डर पास केल्या डेमोलिशन करपाक आतां ते ट्रिब्युनल कोर्टान केस चालू आहा सद्या. तेजे उपरांत परत आनी एक ही जाली 218 म्हणून सर्वे नंबर थंय फाटली कमिटी भितर इन्वॉल्व आशिल्ली ते हितून त्या प्रॉपर्टीन ते भितर कितें सेटिंग चलतालें त्या प्रमाणे ती केस पयली सेवरल कोर्टान चलताली आमी येवच्या पयलीं आनी तें म्युटेशन जाल्लें सो तेजे उपरांत मागीर ती परत केस अपिलाक गेले मागीर आमी जिखले मागीर परत ते अपिलाक गेले डिस्ट्रिक्ट कोर्टान ते अपिलाक गेले तेन्ना हांव पर्सनल वयता ती जमीन परत आतां आमी हाडल्या आमच्या फावरा येयल्या 40,000 स्क्वेअर मीटर तितून आनी 2 सर्वे एडिशनल आहा पयली ती एक ट्रीक कशी आसली ती एक घालपाची पयली एक सर्वे आनी 2 सर्वे आसले 1 is 55 आनी 1 is 45 सर्वे 55/1 ती 45/1 आनी 32/1 सो तिचो टोटल 3 सर्वे म्हटल्यार 1,12,000 जमीन आसलेली सो थंय आमी एक जमीन आमची प्रोटेक्शन केली सो खुबशे अशें आहा की एटीचेर इतलो प्रेशर येता सांगपाचो न्हू एक सेवरल आपली स्वता गाडी घेवन भोंवचो पडटा कोमलाचे तरफ से न्हू आमी एक सुद्दां कसलोच स्पेंड करना पयसो आमचे ट्रॅव्हलिंगाक घेवना अशें हांव म्हाजें सांगता आनी एवरी डे विकाक 3 ते 4 केसी आसता थोडे केसी ना सगळे एनक्रोचमेंट केसी चडशे आसता आनी बेस्ट गजाल म्हणजे फाटलो जो एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्लो त्या एडमिनिस्ट्रेटरान तसोच गव्हर्मेंट आशिल्लो रेव्हेन्यू म्हणून सगळ्यांनी बरो सपोर्ट केलो की डेमोलिशन करपाक सगळे कामां खातीर आतां सद्या आतां चालू आहा केसी सो पळोवया आतां कशें कितें जाता तें रिजल्ट येतकूच तें बी आमी काम जे परीन आतां पयलीं केलां तशें कंप्लीट करतले कितें जालें आनी एक गोश्ट व्हडली बेस्ट म्हणजे ती भायले मायग्रंट्स येवन भायले गाडयो हाडून दवरप आसले पार्किंग करप आसलें आनी एक रेव्हेन्यू नासलो केसीन पयशे आतां एडवोकेटांक पयशे दिवचे पडटा ते पयशे एडवोकेटांक वयताले कितलेशे पयशे आमी केसीचे तो आमी एक विचार केलो की आमी एक न्यू एक विचार केलो की बाबा की इतलो पयसो आमचो आतां वयता केसी खातीर सो कितें तरी रेव्हेन्यू येवंक जाय आमकां म्हणून आतां एक आमी टेम्पररी पे पार्किंग म्हणून आमी हें केलें आनी एक एडमिनिस्ट्रेटर आमकां अप्रुवल बी दिलें सर थंयचेर आतां आमकां कांय न्हू म्हणल्यार एक म्हयन्याक एक 1,35,000 ते 30,000 आमकां येतले सो ऑलमोस्ट एक वर्सा खातीर 13-14 लाख तरी येतले सो ही एक बरी म्हणपाची बेस्ट गोश्ट आहा ही एक मेन म्हणल्यार कितें रेव्हेन्यू येवंक जाय आमी खाली स्पेंड केलो फाल्यां म्हणटले शेअर होल्डर म्हणटले आमकां कितें अरे आमकां आतां डिविडंड सामकोच कमी येवपाक लागलो मरे म्हणटले सो त्या खातीर आमी एक रेव्हेन्यू इन्क्रीज जावपा लागून खातीर खूब आमी ते पे पार्किंगाचेर घेतला आमी जुवारीच्या जाग्या बद्दल जेन्ना उलयता तेन्ना पयली सुवातेर म्हणजे क्लॅरिफिकेशन जावपाक जाय की ती सुवात कोमलजातीची ती दिल्ली बिर्ला ग्वालियर ह्या कंपनीक इनिशियली बिर्ला ग्वालियरेक जेन्ना दिली तेन्ना
अशें आमी स्टडीन आमचें अशें दिसून येयलां आतां जें आमी एडवोकेटाक एपॉयंट केला तेणी दाखयलां आमी पळयलां की ती बिर्ला ग्वालियराक दिल्ली सुवात अचानक जुवारी इंडस्ट्रीज लिमिटेडीक तांकां मेळ्ळी सॉरी जुवारी एग्रोकॅमिकल्स हांकां ट्रान्सफर जाली विदीन 2 years. जेन्ना जुवारी ग्लोबलाक बिर्ला ग्वालियराक दिल्ली ती जुवारी एग्रोकॅमिकल दिली तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो प्रोसिजरूच रॉंग कारण तशें दिवपाक शकनासले तेच्या उपरांत तितून आनी एक व्हडलो जो घोळ जाला म्हणटा तो जनरल बॉडी घेवन किंवा मेंबर ऑफ द मॅनेजींग कमिटी हेंच्यांनी सायन करून ती प्रॉपर्टी दिल्ली ना कारण दिता आसतना 2 पोजिशनां आसतात एक पोजेशन दिवपाचें आसता टेम्पररी पोजेशन पयलीं तुका तुजें इनिशियल काम चालू करपाक जाका कोणाक सुवात दिल्या आनी तेच्या उपरांत परमनंट फायनल पोजेशन दितात ते इन प्रेझन्स ऑफ एटॉर्नी ऑफ कोमिलदाद आनी एडमिनिस्ट्रेटर आनी तेंच्या ऑफिसाच्या मनशान आनी ते रिपोर्ट बरयतात पण हांगा कितें जालां एटॉर्नी ऑफ कोमिलदाद नाच डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेटरान केलां आनी जें काम घडटालें आमी थंय बारीक लक्ष दिलां पळयलां की ती सुवात दिता आसतना जो एडमिनिस्ट्रेटराचो मनीस अपॉयंट केल्लो आसता कोमिलदादीन क्लार्क म्हणून तो सगळ्यांक डिक्टेट करतालो तो अशें जावंक जाय तशें जावंक जाय तो सांगतालो इतलो फायदो जातलो आनी तितलो फायदो आनी तेणी ते मिनिट्स बरयल्यात सारके कळना मिनिट्स पयले जाले दिल्यात दुसरी गोश्ट आतां जुवारीन ती लँड विकपाक चालू केला आपलो फायदो करून घेवपाक जी 20-25 पयशांनी सुवात दिल्ली 50 लाख स्क्वेअर मिटर तेन्ना तांकां गरज आसली कितें फक्त 5 लाख अंदाजान 5 लाख सुवातीची जी फॅक्टरी सेटअप केला ती लुगार जाल्यार तुमी वयल्यान 45 लाख स्क्वेअर मिटर जागा तेन्ना कित्याक घेतली हेचें उत्तर ना तेंचे कडेन कित्याक घेतली अरे तुमकां जितली सुवात जाय तितली घेवपाक जाय तुमी दाखोवचो पडटा प्लॅन कितली आमकां सुवात जायी आनी त्या प्रमाणे दिवपाक जायी पण अजुनूय हें उत्तर आमकां मेळ्ळें ना किंवा कोणाकूच मेळचें ना की ती सुवात 5 लाख जायी आसतना तुमी 50 लाख दिली कित्याक आनी तुमी 50 लाख घेतली कित्याक म्हणजे तेंच्यांनी पयलींच प्लॅन करून दवरलो कितें 50 वर्सां पयलीं म्हणजे पुर्वज आमचे करताले तशें की पयलींच आपूण सुवात घेवन दवरतलो इतली सवाय मेळटा घेतली दवरली आनी तेचो आपूण असो उपयोग करतलो एक व्हडलो प्रश्न गहन प्रश्न म्हणटा तो आसा की ही सुवात जितली नाका तितली दिली जितली नाका तितली तेंच्यांनी घेतली आनी आतां ती सुवात ते कितलेशाच रेटीन विकतात कितलेशाच मायज गोवंतर केन्ना घेवपाची स्वप्नां सुद्दां पळोवपाक शकना इतले हायटीक विकतात हो रेट खंय पावला आतां हांगा रावतले कोण लोक तेचो दुसरो दुश्परिणाम म्हणटा तो आमी हांव तुमकां तें म्हणना पूण हो खरोच एक गहन प्रश्न आसा उदकाचो प्रॉब्लम जातलो लायटीचो प्रॉब्लम जातलो बाकीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर रोड म्हण बाकीचो सगळो कॅरींग कॅपेसिटी आमच्या गांवची आमच्या विलेजीची आनी आमच्या गोंयची आसा काय कितें तितली जुवारीन जर सगळ्याक आमी नजर मारीत ते एरियन 50 लाख आमी स्क्वेअर मिटर जागा दिल्या तितून जाल्यार ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयल्यात आमी आतां भुतानीचेर प्रश्न हे करता भुतानी त्या मानान खूब ल्हान अशें न्हू की भुतानीक सपोर्ट आसा ना भुतानीचेर विरोध प्रखर विरोध ना न्हू पण त्याच्या पेक्षा व्हडले प्रोजेक्ट हांगा येयले आतां आनंद बोस थंय अपटावन प्रोजेक्ट काडटा आनंद बोसाचो प्रोजेक्टाक कित्याक विरोध जावंक जायना आतां तुमी म्हणटात तुमी कित्याक विरोध आमी आमचो पद्दतीन विरोध करपाचो जरूर केला आमी प्रॉम्प्टली तेच्या नोटिसेक उत्तर दिल्लें आसा तेच्या एडवोकेटाक कळयल्लें आसा तेजें आमकां उत्तरूय येयलां की ना आमी तें बंद दवरूंक शकना कारण आमी लिगल घेतला आनी ते आपलें काम करतलेच आमी आमचें काम केलां आमी अशें न्हू फक्त एडवर्टायजमेंट करूंक ना पण जी जुवारीची प्रॉपर्टी देणे घेणें जालां ती टोटली इलिगल आनी आमी अजुनूय म्हणटा आनी आमी बेगींतल्या बेगीन सुप्रीम कोर्टान वचपाची तयारी केल्ली आसा सो दुसरी आतां आनी एक गोश्ट घडली आमी आसतना घडली ती लँड एक्विजिशन रेल्वेन केलां पण अनफॉर्च्युनेटली थंय 114 फॉर्माचेर नांव दुसरे कोमिलदादीचें आसलें जी कोमिलदाद डिफंक्ट आसली फॉर लास्ट 30 years तेन्ना थंय आतां 8 crore रेल्वेन एक्वायर करून 8 crores येयल्ले आसा केसी बिसी सगळे आमी हँडल करताले पण आतां ते क्लेम करपाक लागले आनी ते आपूण थंय येतात पण हितून कितें आसा ते एटॉर्नीन सांगल्या प्रमाणे तेणीच मेहनत घेतल्या एटॉर्नीन सांगल्या प्रमाणे एटॉर्नीन ऑब्जेक्शन रेज केला आनी ते हें हाडून दवरलेलें आसा सो ते पयशे फायनली आमकां मेळटले कारण तेजो रिकॉर्ड सगळो आमचे कडेन आसा
आमी तुमकां सांगलें तशें आमी खूब ट्रान्सपरंट. आमी 4 जनरल बॉडी घेतल्यो. जेन्ना जेन्ना आमचे कडेन कोण येयलो तेन्ना तेन्ना आमी तांकां क्लॅरिफाय केल्लें आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी आमच्या कारकिर्दीन केल्ल्यो आसात. आनी एक म्हत्वाची गोश्ट आमची न्हू रोड सायड जी जमीन आसा ती मिसयूज जाताली. रोड सायड जमीन कोणी येवन थंय पार्किंग करतालो, टँकर दवरताले, आनी कितें जातालें, ह्यो खूब गोश्टी घडटाल्यो. कोणी गॅरेजी घालतालो. आतां रोड सायड जागे जे आमचे कोलकातीचे आसा मोस्टली फ्रॉम सांकवाळ एरियान आनी ओपन आसात सद्या, ते आमी पे पार्किंगा खातीर घेतलेले आसात, एप्रुवल घेतलें आनी ऑलमोस्ट ते आमी हें केल्लें आसा, कितें ऑक्शन करून अरावंड 1,30,000 ते 35,000 आमकां म्हयन्याक मेळपाचे आसात. सो आजून प्रोसेस जालो तरी जाल्यार एग्रीमेंट आजून जावना. आतां बेगीनूच एग्रीमेंट जातलो आनी तेकाय सुरवात जातली. सो हो एक आमकां मंथली इनकम येतलो. जिओ टावर घातलेलो गेली कितलींशींच वर्सां आमकां पयशेच दिनासले जिओ. सो ते जिओ टावराचे जेन्ना आमी तांकां एप्रोच जाले जाल्यार जिओ टावर म्हणूंक लागले, कित्याक तांकां खबर ना कितें तें. आमी जेन्ना एप्रोच जाले जिओ टावरवाले सांगपाक लागले आमी कॅश कोणाच्या हातीन दिवपाक शकनात. बरोबर आसा, तेंचें मान्य आसा. हांवें म्हणलें आमी तुमकां खंय हातीन मागता, तें कॅश येवपाक जाय खंय, आमच्या ट्रेजरीन येवपाक जाय, कॉफरीन येवपाक जाय. सो ते म्हणपाक ना, पयलींचे मॅनेजींग कमिटींतलो कोण तरी येतालो आनी तो म्हणटालो जे पयलींचे बॅलन्स आसा ते कॅश दी आनी हेच्या उपरांत चॅक दी. ह्यो अशी कित्याक सांगता हांव मिडियाचेरूच की ह्यो अश्यो गोश्टी घडटात. विश्वासान हांगा कांयच चलना आनी जो विश्वासान काम करता, कारण त्या मनीस मागीर मरे दुसऱ्याक माल पडपाक लागतात. कोणी जर हांगा बरें काम केलें ते फुडले कमिटीक माल पडटले किंवा फाटल्या कमिटीनी जी लफडी केल्या तांकां माल पडटले. हें आमचे 3 वर्सांक आमी हें सगळें काम केल्लें आसा आनीकूय खूब केल्या. पूण ती बारीक बारीक व्हडलीशी ती हें धरपाचें ना, ती आमची रुटीन जॉब जाल्लो आसा. आतां हांव आमच्या शेअर होल्डरांक इतलेंच सांगपाक सोदतां की भावानो, आयज आमचो टर्म सोंपता. चड दीस ना, आमचो टर्म सोंपता. फुडल्या म्हयन्यान इलेक्शन आसा. हय, आमी हय ते जिओचे 14 लाख हाडले. आनी बोर्ड डिस्प्ले लोकांनी बोर्ड घातल्यात पळय, त्या बोर्डाचे होर्डिंग बोर्ड्स तेंचे आमी पयशे हाडून घेतले, जे तेय पेंडींग तशेंच आसले. आतां हांव इतलें अपील करपाक सोदतां की हांव एज अ प्रेजिडंट ऑफ दीस कम्युनिटी आतां पर्यंत जर कोणाकूय दिसता की ते बरें काम करपाक शकता, ते बरें काम करपाक शकता आनी जे जर तर बाकीच्यांकूय दिसता की ते बरें काम करतले आनी कोणूय, दे आर मोस्ट वेलकम. दे आर मोस्ट वेलकम. आमी तेच्या बद्दल डिस्कस करून कोणाक जर दिसता की आपूण बरें काम करूंक शकतलो, लेट देम गिव एश्युरन्स दिवनी आनी तेणी आपलें कार्य दाखोवनी. दुसरी गोश्ट म्हत्वाची, आमी आजून आमचें काम केल्ल्या बद्दल नॉट इवन ट्रॅव्हलिंग सुद्दां आमी घेतलेलें ना. ट्रॅव्हलिंग पयशे सुद्दां आमी घेवंक ना. पेपर आमी हाडटा. एखादे एक रीम हाडले आसतली जावं 2 रीम, 3 वर्सांक जे पेपर यूज जाला ते आमी हाडटा आमच्या पयशांनी. तूं म्हणटलें कित्याक हाडपाची कितें गरज आसा? आमकां दिसता आतां आमकां अर्जंट काम आहा, तें एप्रुवल घालता म्हणसर 3-6 म्हयने लागतले, पयशे मेळटले 400-500 रुपया जाल्यार ते आमी घालून आमी आमचें करता, कारण आमकां काम बेगीन जाल्लें जाय. सो कोणाकूय दिसता की आपूण जर येवन हेज्या पेक्षा बरें करपाक जाता, दे आर मोस्ट वेलकम. येवनी ना जाल्यार तुमकां रिक्वेस्ट आसा, तुमकां दिसता जर आमी बरें केलां आमच्या ग्रुपान जे इलेक्शनाक रावतले तुमी तांकां जरूर इलेक्ट करून हाडचे. धन्यवाद. आमच्यो ह्या आमी खुबश्यो सुवाती आसल्यो लिटिगेशनान आसल्यो, खुबश्यो सुवाती लिटिगेशनान कोमलातीच्यो. कोणी कोर्टान केस घातली, कोणी शेअर आमच्या मॅनेजींग कमिटीनूच कोणाक फुडें काडून हें घातलें, केसी घातल्यो की ती सुवात खावपाक लागून. हें जाता, मॅनेजींग कमिटी सगळी सारकी नासता. भितरलो भेदी आनी भायलो चोर म्हणटात पळय तसली खबर सगळ्याक जाता. सो तें तशें जाल्लें. एक सुवात आसली जी सर्वे नंबर 218, 40,000 स्क्वेअर मिटर जागा, ती कोण आपूण खावपाक सोदतालो थ्रू वाया मिडिया आनी कोण आसले भितर. पण एक बरी खोशेची गोश्ट, ती फायनली आमची कोमुनिदाद आमी जिखले आनी ती फायनली प्रॉपर्टी आमच्या परत आमच्या हातून येयले. जालें कितें,
ते प्रॉपर्टीच्या जे डिलिंग चल्लेलें तांकां कळ्ळें की आमी कशें आयकपाचें ना आनी आमी रेगुलरली एटॉर्नी आमचो रेगुलरली कशी पर्सनली इंट्रस्ट दिवन थंय हजर रावतालो आनी आमी डिसिजनूच घेतलें कशीच वचोन दिवप ना. सो फायनली देवाचे दयेन आनी सगळ्यांचे मेहनतीन आमी जिखले आनी आमकां ती परत सुवात मेळिल्ली आसा, ती आमची जाल्ली आसा. तिसरी गोश्ट म्हणजे अश्यो खुबश्यो सुवाती आमच्यो गेल्ल्यो भितर तुमी जाणा आसतले फाटल्या दिसांनी 154 सर्वे नंबर हांगा आमी 64 घरां मोडली. ती ऑलमोस्ट सगळी 90% सोंपलेली. ती 64 घरां फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री, 2-3 हिस्ट्री केले आमी येवन फर्स्ट टायम. ही फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री ऑफ सांकवाळ कम्युनिटान 64 घरां धपक्याक मोडून उडयली लीगल प्रोसिजर करून. मागीर तेच्या उपरांत आनी एक प्रॉपर्टी 115/1 तितूंतली घरां मोडपाची कोर्टाची ऑर्डर म्हणून मोडली. सर्वे नंबर 83/1 तितूरूय इलिगलिटी आसली जे आतां आमी प्लॉट डेवलप करता ती साफ केली. मागीर तेच्या उपरांत गादिगाळ म्हणून एक आसली ती आमी लँड हेजी अंडर टेनन्सी दिल्ली. टेनन्सी हें लावपाक भात बी ओंपपाक शेत ओंपपाक ती त्या मनशान घेतली आनी तेणी विकली ल्हान ल्हान प्लॉट करून आनी मिसयूज केलो प्लॉटाचो. सो ती आमी जिखलेली आसा पूण ते अपिलाक गेले आतां डिफरंट पूण आमी जिखले. आतां अपिलाक गेले आमच्या विरोधान. ती केस म्हाका गॅरंटी आसा आमी जिखतले कळ्ळें. एक व्हडली दुख्खाची गोश्ट थंय घडली जी आमी आतां करूंक शकले ना आनी हांव मिडियाचेरूच सांगता आमी करूंक शकले ना. ती म्हणजे मोपा एअरपोर्टार 17,200 स्क्वेअर मिटर अरावंड जागा आमी मोपा एअरपोर्टाच्या ती रेजिडेंट ते लोक हांगा रावतात. मोपाचे ऑफिसर्स आहा ते एअरपोर्ट ऑथॉरिटीचे ते रावतात दाबोलेन आनी हांगच्यान डेली वयतात आनी येतात. ते एक्चुअली तांकां जाय जाल्यार मोपा ते एकवार करूंक शकताली कोमलादीची पण ते हांगा येयले हांगा रावले. कशें कितें केलें तेंच्यांनी खबर ना. ते आमी आसतना न्हू फाटली खबर ती ताका अरावंड 2011 समवेर. आनी ते मॅनेजींग कमिटीच्या फेलियरा खातीर आमी प्रायस एनहेन्स करूंक शकले ना कारण ती विदीन टायम लिमिटूच ते एनहेन्समेंट घालपाक जाय ते केलें ना. फक्त आमकां आतां 17,000 स्क्वेअर मिटर जाग्याचे ज्या जाग्यार आमकां अरावंड 9-10 कोटी मेळपाक जाय आसले थंय फक्त आमकां फक्त 25 लाख मेळटा. तेय बी आमी झगडपाक जाय. तेय बी आतां कोर्टान आसा की ते 25 लाख आमकां मेळपाक जाय म्हणून जाल्यार मेळटले. पण आमकां तेच वखद तेंच इच्छा पडटा की थंय खर्च कितलो जातलो आनी टायम कितलो वेस्ट जातलो. पण तरी आमी घातलेली आसा पूण एनहेन्समेंट आमी घालपाक शकना आमच्या एडवोकेटाच्या सांगण्या प्रमाणे. जर कोणाकूय दिसता की आमी घालूंक शकता आनी कितेंय जर वाट आसा जाल्यार तेणी आमकां एक परत सांगचें आमी तें करपाक तयार आसात.